तेजे खातीर हो फास्ट दौरो आमी केल्लो आहा, कारण सगळे कडेन पावपा खातीर कोणाची कितें समस्या जाला लास्ट मिनटाक म्हाका सांगून ते प्रॉब्लेमूय सॉल्व करपाक आनी बरो आमकां साथ मेळ्ळा, बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. ज्या ज्या पंचायतीन हांव गेला बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. श्रीपाद नायक हो 100% भोवमतांनी आमच्या पेडणे मतदारसंघात निवडून आनी नॉर्थानूय तो निवडून येता, ताजे बद्दल डावट ना. आज आमकां उमेदवार जो जावो तो श्रीपाद नायक सारको, कारण आमच्या डेव्हलपमेंट हो मेजर प्रश्न जावन आसा. आज जो विकास जो चालू आसा, फोर लायन रोड, ब्रिजीस, तशेंच मांडोय ब्रीज, जुवारी ब्रीज, काणकोण टू पेडणे पर्यंत हायवे आनी 15,000 कोटी आज गोंयांत दिल्ले आहा आनी ते मनोहर पर्रीकारान हाडलेले. ते आमकां फुडें मेळपाक जाय जाल्यार आमकां हे आमचे उमेदवार निवडून येवपाक. म्हाज्या मतदारसंघात व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येवपाचे. आयुष्य हॉस्पिटल, आमच्या इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम जो 35,000 सिटींग कॅपॅसिटीचो, स्पोर्ट्स नॅशनल्स गेम जावपाचे आहात, तेजे खातीर आमकां पयशे भरपूर जावो सेंट्रलांतले. तशेंच आयुष्य हॉस्पिटल, रवींद्र भवन, तुजे इंटरनॅशनल एअरपोर्ट अशे हेजे प्रोजेक्ट पेडणे मतदारसंघात येवपाक, म्हणून पेडणे मतदारसंघात सारके डिसिजन घेतलेले आहा. हे फाटी श्रीपाद नायका भोवमतांनी आमी निवडून दिल्ली धाडटले, कारण वयर सेंट्रलाक मोदी हो येता तेजे बद्दल डावट ना. 100% सरकार जे BJPचें सरकार जाता हेजे बद्दलूय डावट ना. पण आमी हांगा खंय तरी कमी पडपाक जायना. आमचे उमेदवार आसपाक जाय, MP आसपाक जाय. ह्या फुडें हें गोंय आमचे फुडें व्हरपाक विकासाच्या दृश्टीन. आनी म्हाका दिसता की 100% दोनूय सीट आमची येतात निवडून, हेजे बद्दल डावट ना. आनी जो आमचो विकास आसा त्याच नेटान आमी फुडें व्हरतले, कारण आमकां चीफ मिनिस्टरूय बरो मेळ्ळो ना. यंग यूथ आनी हर एक कार्यकर्त्यान तरी रात दीस एक केल्ले आहा की हे श्रीपाद नायक निवडून हाडपा खातीर. आनी म्हाज्या मतदारसंघात आमी रेकॉर्ड ब्रेक करपाक पळयतात, कारण आतां ऑपोजिशनांनी रावना. BJP आनी आमी सगळे जाण एक जाल्ले आहा. काही लोक माझे जे पर्सनल म्हाका मानपी तेंच्यान सुद्दां डिसिजन घेतलेले आहा की कमळाक मत मारपाचें म्हणून. आमच्या माझे जे वेल विशर आसलेले आनी माझे जे पर्सनल म्हाका मानपी आसलेले तेजे भितर कॅथलीक, मुस्लीम सगळे आसात. पण ह्या लोकांनी पर्सनल अशें डिसिजन घेतला की बाबू तूं जंय आहा थंय आमी आहात म्हणून. आनी तशेंच आमचे जे सपोर्टर मेळून आनी BJP हे दोनी आमी एक जाल्ले आहा. हेजे वयल्यान म्हाका दिसता की म्हाज्या मतदारसंघात रेकॉर्ड ब्रेक जातलो. श्रीपाद नायकाचो मेजॉरिटीन मतां हांगासर पडटली, हेजे भितर डावट ना. अख्ख्या नॉर्थान आमचो मतदारसंघ नंबर 1 आसतलो आनी तो मेजॉरिटीन निवडून येतलो, हेजे भितर ते म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांनी सांगपाक जाय न्ही केला काय ना तो. त्या भायलो बिचोलीचो येवन हांगा सांगून अर्थ कितें आहा. पयर तेणें सुदीन ढवळीकरान खास जो हांव तेजेर उलयतां तेजेर खुलासो घेवपाक तेणें हांगा नागजर मिटींग दवरलेली. कोण सुदीन ढवळीकर स्वता आयिल्लो, नरेश सावळकर आयिल्लो. 4 दीस तेंच्यांनी सगळे कडेन भोंवून सांगलें की मिटींग आहा म्हणून, याद म्हणून. 7 लोक आयले, खाली 7 आनी सुदीनाले आयिल्ले 8 तेजे थंयच्या मतदारसंघातले आनी नरेश सावळांतले 8 अशें मेळून 27-28 लोक आसलेले. 300 लोकांचें जेवण सांगलें, सगळें पेड्यार जालें. हें पयलीं विचार, हेजो पयलीं खुलास दी. आनी म्हाजी जी गोश्ट आहा पळय, म्हाजे मतदारसंघ थंय मांद्रे सांगून कांय अर्थ ना. आनी म्हाजे मतदारसंघातले म्हाजे लोक ताका उत्तर दितले की 4 फाटी निवडून आयला. सगळे पक्ष पळयलेले आहात, तेणें सांगपाची गरज ना. तेणें म्हाका आपूण म्हाका 100 फाटी MGPतल्यान ऑफर आयिल्ली, हांवें आयकूं ना. आमी मंत्री आसल्यार आमी येतात, नाल्यार ना म्हणून सांगलें, कारण तो जाणा तो आनी ताचो भाऊच तेंकांच घेवपी तो मंत्री पदा बी. हें सांगलें म्हाका काँग्रेसीन हें तिकेट दिना म्हूण सांगून वचलेली. हेजो जाय जाल्यार खुलासो हांव तो बसया म्हूण सांग डिबेटीक आनी उलया म्हूण सांग. जेन्ना तेणें उतर दिलें की आमकां समज एडवांटेज हें मेळ्ळी जाल्यार आमी पयलें मंत्रीपद तुका दितलें म्हणून म्हाका. आनी आमी जी मंत्रीपदां घेतल्यात ती सगळ्यांक खबर आहा. आमी कोणाचें गोवोरमेंट उडोवं ना म्हणून हें गोवोरमेंट हांवें उडोवं ना, हें गोवोरमेंट आमी टिकयलां. नाजाल्यार पडटालें हो आनी खंय काँग्रेसी वचून तें दुसरें करपाक सोदतालो, तेजे पयलीं ताका उडयलो. आनी म्हाका डेप्युटी चीफ मिनिस्टर केला, तेकाय केल्लो, पूण तेणें सोडपा नाका आसलेलें. ताका जाय जाल्यार तेजे भावाक ताणें इंडिपेंडंट दवरपाक आसलो. कित्याक दवरूना? कित्याक MGच म्हूण दवरलो? आं अरे कॉलेशन गव्हर्मेंट म्हणटे तशें आसपाक जाय न्ही. आपल्या पार्टीचो दवरपाक ना. कित्याक गोवा फॉरवर्डान दवरूं ना? गोवा फॉरवर्डान आपलो घालूंकूच ना कॅन्डिडेट. हेणें कित्याक घालपाक जातलो? जे बरें गव्हर्मेंट आहा तें उडोवपाक तो सोदता. अरे गव्हर्मेंट ह्या गव्हर्मेंटान जो विकास फुडें येयला, काँग्रेसीन येयला, काँग्रेसी कडेन कापासता असो विकास फुडें हाडपाक, व्हरपाक, करपाक तरी.
आनी एणें वचून त्या मांद्र्याचे वयले तेजे बिचोले येवन उलयतलो म्हूण सांगो कितें उलोवपा आहा तें